हाबाकूक दुसरो आवेसूर. दुसरो जबाब प्रमाणीक मनशां आपल्या विस्वाशीपणा वरवीं जिवी आसतली. हांव म्हज्या पाऱ्याच्या जाग्यार उबो रावतलों आनी राखणें गोपुरांत पारो करतलों. तो म्हाका कितें म्हणटलो आनी म्हज्या तक्रारींक कसलो जबाब दितलो तें पळोवंक रावतां. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो. ताणें म्हणलें, हें दर्शण बरोवन दवर. कोणेय तें सोंपेपणी वाचचे खातीर तें फोडयांचेर बरोवन काड. कित्याक तें दर्शण आपल्या नेमलोल्या काळाक तें शाडती पावतलेंच आनी तें फटोवचें ना. काळाव करून येत जाल्यार तरी ताची वाट पळयत राव, कित्याक चड लांबाय करिनासतना तें येतलेंच. पळय, जांचें काळीज प्रमाणीक न्हय तीं मोडोन पडटलीं, पूण प्रमाणीक मनशां आपल्या विस्वाशीपणा वरवीं जिवी आसतलीं. जुलूम करतल्यांचेर श्राप. प्रस्तावना. खरेंच गिरेस्तकाय घातकी. लोभी मनीस कधीच समाधानान जियेना. आपलो घोडो तो नरका इतलो रून करता आनी मरणा वरी ताची आस भागोना. सगळीं राष्ट्रां तो आपणाच्या ताब्यांत घेता आनी सगळे लोक आपली पिकावळ कशी धरता, तर ही सगळीं ताचो चुटको करिनासतना रावतलीं काय? ताचे विशीं उमाळ्यांनी उलोवची नात काय? तीं अशें म्हणटलीं. 5 श्राप. दुसऱ्यांची धवलत आपूण पुंजायता कितलो काळ मेरेन आनी घाणाक दवरलेल्या वस्तूंनी आपूण अदीक गिरेस्त जाता ताचें कोटा कोटा. तर रीणकारी अवचीत उबे जावचे नात काय? तुका कडकडयतात ते उठचे नात आनी तांच्या ताब्यांत पडचो नाय तूं. तुवें जायत्या राष्ट्रांक नागयल्याय देखून उरलोलीं सगळीं राष्ट्रां तुका लुट्टलीं, कित्याक मनशाचें तुवें रगत विकरायलाय. देसाक, शाराक आनी सगळ्या थंय जियेतल्यांक जुलूम भोगूंक दिलाय. दुसरो. आपणाक कसलेंच निर्भाग फावो जायना जावंक आपलो घोंटेर वयर वयर करता आनी आपल्या घोराब्याक ओनितीन जोडलोली गिरेस्तकाय पुंजायता ताचें कोटा कोटा. तुज्या घोराब्याचेर लॉज हाडूंक तूं उठलाय. जायत्या लोकांचो नाश करून तुज्याच निसंडणाक तूं वावुरलाय, कित्याक ओनितीचो फातोर पुर्यान निशेध मारतलो आनी पाटी बांदावळी थावन जबाब दितली. तिसरो. रगत वारोवन शार बांदता आनी खोटेपणाचेर तें स्थापता ताचें कोटा कोटा. लोकांचे त्रास उज्याक जळो आनी राष्ट्रांचो कोश्टी वावर सगळोच निर्फोड जाता. सरसक्तिवंत सर्वेस्पराच्या हुकुमान हें सगळें जाता न्हय. जितलो समदीर उदकान भरलेलो आसा तितलो सर्वेस्पराचे मोहिमेचे वळखीन सगळो देश उपट भरून येतलो. आपणे शेजाऱ्यांक विंगळे पळोवच्या निमित्तान तांकां भेबदे करी पुर्यान आपलें वीख तांकां पिवूंक दिता ताचें खोटा खोटा. खूब खूब लॉज जोडल्याय तुवें, किर्ती न्हय. तुजे पाळयेन आतां तूं
पिये आनी सुनोत करूंक नासलोली तुजी कूड दाखय. सर्वेस्पराच्या उज्या हातांतलें पात्र आतां तुजे ठांय पावलां आनी तुवें जोडलेले किर्ती परोस आतां ओदीक व्हड जातली तुजी ओ किर्ती. कित्याक लेबानोनाक तुवें केल्लो जुलूम तुका चीड दितलो आनी मोनजातींची कापाकापी तुका थरथरायतली. कित्याक मनशाचें तुवें रगत विकरायलां, देसाक शाराक आनी सगळ्या थंय आसलोल्यांक जुलूम भोगूंक दिलाय. 5. उडगो अशें लांकडाक म्हणटा आनी मोन्या फातराक जागो जारे ताचें कोटा कोटा. हें तें बाकीत भायल्यान ताका भांगार आनी रुपें लायलां खरें, पूण ताचे भितर जिवाचो आवासूच ना. कांतयल्ले मुर्तीचो कसलो उपयोग आनी मुर्तीकारान कित्याक म्हूण करची म्हळ्यार एक दातूची प्रतिमा, एक फोटकिरो शिक्षक, तरी मुर्तीकार असले वाचा नासलोले कुडे देव करता आनी तांचेर आपलो बोरवांसो दवरता. पूण सर्वेस्पोर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा, ताचे मुखार सगळी प्रितूम ओगीच रावूं. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.